आनी बाविसाव्या वर्सा मंगळूर जिएसीचो एवकरिस्टीक पुरशांव जानेर 2 तारीखेर आयतारा भोव संभ्रमान चलतलो. सांजे 3:30 वरार मिलार इगर्जेन संभ्रमीक मिसाचें बलिदान आनी उपरांत 4:15 वरार मिलार इगर्जेतावन रुजाय कातेद्रलाक संभ्रमीक पुरशांव. सर्वांक मोगाचो स्वागत. येया पवित्र सक्रामेंताक नमस्कार करया. आमच्या सोम्या आनी सडवंदराक परगट मान करून स्तुती आराधन करया. सांगाता सुमकोच्या पवित्र सभेन कुटुंबा बराबर एकवटान येवया. पवित्र सक्रामेंता संगी भक्तीची पावलां काडून आमचे वांटेलीपण दाखोवया आनी आमच्या मिसावान नव्या स्पिरितान भरया.